क्रिस्तांताय परिदिच्या भयणी भावनो, भलायकी आमकां सगल्यांक जाय. जेन्ना आमकां भलायकी आसता तेन्ना आमी जाय तोच वावर करूंक पावता. पूण जांकां भलायकी आसना तांच्यांनी तें काम करूंक जायना. आनी आमी पळयता आमच्या फिरगोजांनी जाय तीच आमची भाव भयणां पिडेंत आसात. आनी आमी पळयता म्हयन्याच्या एका दिसाक जावं आमचो यादनीक तशेंच आयताराचे आयताराक युकरिस्ट मिनिस्टर्स तांकां कुमन्यो घेवंक वेतात. अशीच प्रितीच्या भयणी भावनो, म्हाका एका पिडेस्त मनशाची घडणी म्हज्या मनांत येता. एका गांवांत एक पिडेस्त मनीस आसलो आनी तो सदांच भावातीचो जावन आसलो. दिसपटी तो मिसान वांटो घेतालो, पूण जायतीं वर्सां जाल्ल्यान जाणटो जाल्ल्यान तशेंच अशक्ताय ताका जाल्ली आनी ताचे पिडे वरवीं तो हांतरुणार आसलो. आनी जेन्ना म्हयन्याचे एक पावटी जेन्ना यादनीक ताच्या घरांत कुमन्यांव घेवन वेता तेन्ना तो यादनिकाक असो म्हणटा, फादर, ह्या दिसाक हांव सदांच आशेतां आनी तूं जेन्ना म्हज्या घरांत जेजूक घेवन येता तेन्ना म्हज्या काळजांत जायतीच खुशालकाय भोगता. कारण जेन्ना तूं जेजू हांव म्हज्या काळजांत घेता तेन्ना जें कितें म्हज्या जिवितांत निराशीपण आसा, जें कितें म्हज्या जिवितांत खोश दूख आसा तें सगलें ल्हवू जाता. आनी हे वरवीं म्हज्या जिवितांत पेखोणी कशी फावो जाता हेंच म्हाका अणभवूंक मेवता. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयचो विशय आमकां हेंच कितें सांगता. सोम्याचें जेवण आमकां कुडी ओतम्याक एक पेखोवणी दिता. आजच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता इसायास प्रवादी क्रिस्त येण्याची तयारी कोत्ता आनी इस्रायल पोसचेक तो एक बोरवासो कसो तो तांकां दिता. आमी जाणव जेन्ना इस्रायल पोसजा पातो कोता तेन्ना बाबिलोनाच्या गुलामपणांत ती पावतात. आनी जेन्ना ती गुलामपणांत आसता तेन्ना थंय तांकां जायतेच निराशीपण तांचे भितर सोदता. तांच्या जिवितांत जायतेच खोश दूख तांकां येतात. आनी आजच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता कोण भाशेन सोवेस्पो देव इसायास प्रवादी उद्देशी आपल्या पोसजेक तो बोरवासो दिता. तो म्हणटा त्या उंच दोंगराचेर आपूण तांकां एक बरें जेवण तयार करतलो, तशेंच तांकां सोरो वांट्टलो. आनी जी कोण लोकांक जे कोण कोश्टवतालीं तांचो कोश्टवताचो दुखाचो तो पड्डो खाला उडयतलो. तशेंच मन्नाचो चादो तो पिसतलो. सासणाक मन्नाचो तशेंच तो भस्म करतलो. आनी जांची पोल्याची दुखां व्हांवतात तांची दुखां तो पुसून काडटलो. हे वरवीं म्हणटूच जें कितें त्या पोरजेच्या जिवितांत निराशीपण आसलें, जें कितें पोरजेच्यान जें कितें दूख खोश आसलें तें आतां नो पयस जावन तांकां पेखोवणी फावो जातली. आनी हें घडटलें जेन्ना तो सोडवंडार येतलो तांकां. हे भाशेन आयच्या पयल्या वाचपांत हो इसायास प्रवादी आपल्या पोसचेक तो बोरवासो दिता. आनी जें कितें इसायास प्रवादी आयच्या पयल्या वाचपांत भाकीत कोत्ता तेंच आयच्या शिव वर्तमानांत शाती पावयता. आमकां शिव वर्तमानांत मेवता जेन्ना जेजू ते गालिलेचे दर्याचे देगेर चलून ते एका दोंगरार तो बसता. आनी असो जेजू थंय बसलेलो आसतना जायतोच लोक जावं थोंट्यांक जावं कुड्ड्यांक तांकां असले पिडेंत आसले लोकांक तांचे सोयशीं घेवन येतात. आनी आमी पळयता जेजू न्हूच तांकां शिकवण दिता, पूण तांचे पिडेंक तो इलाज दिता. तेच परी प्रितीच्या भयणी भावनो, हो लोक जेजू सांगाता 3 दीस आसता. त्याच पासत जेजू तांची कुडीची भूक समजून घेता आनी त्याच पासत आपल्या शिसा लागीं मागता तुमचे लागीं कितें आसा तें हाडात. आनी जेजू ते 7 उंडे आनी तोडयो मासल्यो घेवन तांची कुडीची भूक मागता. हे वरवीं जेजू तांकां कुडीची तशेंच तांकां पिडेची तशेंच आत्मीक जिवितांत तांकां पेखोवणी फावो कोत्ता. आनी आयज प्रितीच्या भयणी भावनो, हीच खुणा कशी आमकां आयज मिसाची भेट जावन आसा. ह्या मिसाचे भेटेंत आमकां जेजूच्या 2 मेजाचेर आमी वांटो घेता. पयलें म्हणल्यार देवाचें उतर आमी आयकता, तशेंच जेजूच्या जेवणांत आमी वांटो घेता.
आनी जेन्ना हेंच आमच्या जिवितांत जाता तेन्ना जें कितें आमच्या जिवितांत निराशीपण आसा, जें कितें आमच्या जिवितांत दूख कोश्ट आसा, तें सगळेंच नापयस जावन आमकां जिवितांत आमचे कुडीक तशेंच आमचे आत्मीक जिवितांत पेकोवणी फावो जाता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, 2 मिसाची भेट जावन आसा आमकां एक देवाचें व्हड देणें, जंय जेजू आपल्याकूच एक बोली कशी करून आमकां आत्मीक जिवितांत वांटून दिता. आनी जेन्ना कुमन्या वरवीं जेन्ना जेजू आमच्या काळजांत येवंक आमकां आत्मीक जिवितांत आदार दिता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, भाग्यवंत मादर तेरेसा मिसाचे भेटे वरवीं अशें ती म्हणटा, मिसाची भेट आपल्या जिवितांत आमकां घोटाय दिता, आपल्या दिसपोटी वावर करूंक म्हाका घोटाय दिता. आनी म्हज्यान एकूय दीस वो एकूय वर पवित्र मिसाचे भेटीन वावटो घेवंक नासतना रावंक नायचो. हे वरवीं जें कितें तिणें बरो वावर केलो फकत तिका ती घोटाय मेळ्ळी, ते फकत मिसाचे भेटे वरवीं तिका फावो घोटाय मेळ्ळी. तशेंच जे परी सुरवातेकूच हांवें त्या पिडेस्त मनशाची कवा तुमच्या फुड्यान दवरल्या, जे परी तो सदांच जेजूक आपल्या काळजांनी घेवंक आशेतालो, आनी जेन्ना तो जेजूक आपल्या काळजांनी शेवता तेन्ना आमी पळयता कोण भाशेन तो म्हणटा आपल्या जिवितांत खुशालकाय मेवता, आपल्या जिवितांत आसलेले कोश दूख सगळेंच नापयस जावन आपल्या जिवितांत एक पेकोवणी कशी मेवता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आमी आमकांच विचार करुया, मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेता आसतना आमी खरो वत आमी जाणो काय? मिसाचे भेटेक फावो तो आमी मान दिता काय? मिसाचो भेटेचो मोग आमकां आसा काय? जेन्ना आमच्या जिवितांत कोश दूख येता तेन्ना आमी खंय धांवता काय? प्रितीच्या भयणी भावांनो, मिसाची भेट जावन आसा आमकां सगल्यांक एक आत्मीक जिवितांक एक पेकोवणी दिता तसलें जावन आसा. आनी त्याच पासत आमी 2 दिसा जेन्ना आमी मिसाचे भेटेन वांटो घेता तेन्ना आमी भोक्तीपणी वांटो घेवची गरज. कित्याक जेजू आमकां हीच भेटी वरवीं आमकां जे परी आमी पळयता कोण भाशेन जेजून आपल्या लोक पोळचें न्हयच तांकां कुडीची पेकोवणी तांकां फावो करता, पूण तांकां आत्मीक जिवितांत तो वाडयता. आनी हेंच आमकां भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांत पळयता. ताणें आपल्याक आपलो परगोडणेचो वावर करूंक पयले सुवातेर ताणें पवित्र मिसाचे भेटेन आपल्याक घोटाय घेतली. आनी ह्याच घोटाय जेन्ना ती घोटाय घेवन तो दुसऱ्यांक बरी खबर परगोडूंक पावता. आज जेन्ना आमी ह्याच पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेता आसतना देवाची हीच कृपा आनी बळ आमकां मागुया की 2 दिसाक आमी ह्या मिसाचे भेटेन मोगान वाडुया. आनी हेंच आमकां मिसाची भेट जावन आसा आमकां एक सोम्याचें जेवण आमकां बळ दिता तसलें जावन आसा. तर आमी सदांच मोगान लासूंक हीच कृपा आनी बळ आमकां ह्या मिसा भेटेंतल्यान मागुया. आमीन.